सुरवातेक गायन करूया नंबर A18. मिसाची बेट बेटोंक याज्ञिक येता, गीत म्हणून ताका येवकार दिवया. Kalvari betor pung proves corta, ek monar missat vanto gevuya. Missaci bet beton kiadni kieta, git monon takayo skorta. Ek monan missat vanto gevuya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. प्रियच्या बाबा भयणांनो, जेजू जावन आसा आमचो महायाज्ञिक. जेजू आमचो सव, ताच्या मार्गदर्शनान सदांच आमची पावलां मारूंक शिकुया. आनीक तो दाखयता ते वाटेन आमी सदांच विस्वाशीपणी चलूंक ह्या मिसाचे पवित्र मिसाचे भेटेन देवाचो आदार आमकां मागुया. आनी पवित्र मिसाची भेट तेच देवाक मानता तशी जावंक सगल्या आमच्या पातकांची दूख धरुया आनी बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागीवन सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, स्वर्ग आनी संवसार तूं चलयताय. तुजे पोरजेची प्रार्थना दोयेन आयकून घे आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. हेब्रेवांक बरयलेले चिठी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, देवा लागीं मनशांचो संबंद सांबाळूंक तांचे खातीर पातकां पासत दानां आनी योद समोर पोवंक जण एकल्या महायाज्ञिकाक विंचून नेमतात. तो आपुणूच ओसोक देखून नेणारपणांत आनी चुकींत जियेतात तांचे तो चुचुरे करूंक शकता. ह्याच पासत पोरजेच्या पातकां खातीर तो योद्न भेटयता. तेच परी आपल्याय पातकां पासत ताणें योद्न भेटोवंक जाय. हो मान कोणेच आपणाकूच घेवंक जायना. आरोना परी देवान ताका आपोवंक जाय. तेच परी क्रिस्तानूय महायाज्ञिक जावचो मान आपणाकूच घेवंक ना. पूण जाणें ताका हो मान दिला ताणें अशें म्हणलां, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आज जल्म दिला. तेच परी
आनीक एके सुवातेर ताणें ताका अशें म्हणलां, मेल्कीसेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासना सासनाक. आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुखां गळोवन आपणाक मरणांतलो वाटावंक जातालो. ताका मागणी आनी प्रार्थना केली तेन्ना ताचे भक्ती पासत देवान ती आयकली. आनी देवाचो पूत जावनय आपल्या कोश्टां वरवीं खालतेपण कितें तें तो शिकलो. आनी बापान ताका सुपून केल्या उपरांत तो आपणाक खालती आसलोल्या सगळ्यां सोडवणेचें कारण जालो. आनी देवान ताका मेल्कीसेदेका पोरी महायाज्ञीक म्हूण पाचारलो. देवाचे उतर ये. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जानी मेल्कीसेदेका पोरी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं सासना सासनाक. मेल्कीसेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासना सासनाक. म्हज्या सोमयाक सर्वेस्पराचें उतर ये. म्हज्या उजव्या हाता बस. तुज्या दुस्मानांक हांव तुज्या पांयां तोळा घालतां. जबाब मेल्कीसेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासना सासनाक. सियोनांतावन सर्वेस्पोर राज पदवेची बेतकाती तुज्या हातांत दिता. तुज्या शत्रू वयर राजवट चलय. जबाब मेल्कीसेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासना सासनाक. जल्मांतावन तूं राजा पवित्रायेन पोरचोळीत. फांत्या आदीं दोवा वरी तुका हांवें जोडून दिला. जबाब मेल्कीसेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासना सासनाक. सर्वेस्परान सुपूत दिला. दिल्लें उतर तो बदलचो ना. मेल्कीसेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासना सासनाक. जबाब मेल्कीसेदेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासना सासनाक. उद्गाराक उबी रावया. हालेलुया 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 हालेलुया. देवाचें उतर जिवी आनी सुटसुडीत. तें ताच्या काळजाचे ओत्रेक आनी चिंतना पारकिता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्को पोरमोडें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एक दीस जुवांचे शीस आनी फारिसेव उपास करताले ते समोय कांय जाणांनी येवन जेजूक म्हणलें, जुवांचे शीस आनी फारिसेव उपास करतात, पूण तुजे शीस करिनात तें कशें? आनी जेजून तांकां सांगलें, लग्नाच्या पावण्यांक न्हवरो तांचे सांगाती आसोपर्यंत उपास करूंक जाता जायत. तांच्या सांगाता न्हवरो आसोसर तांच्यान उपास करूंक जायना. पूण न्हवऱ्याक तांचे मदलो काण व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेदना तो दीस येतोच ते उपास करतले. धुवन तुटूंक नासलोल्या लुगटाचो कोपो पोरण्या आंगोस्त्राक कोण मारिना. मारीत जाल्यार नवो कोपो पोरण्या लुगटाचीं सुतां काडटा आनी फाळे व्हडले जातात. नवो सोरो
पोरण्या बुल्ल्यांनी कोण बरिना, बरीच जाल्यार बुल्ली फुट्टली आनी सोरो व्हांवतलो आनी बुल्ल्यांचोय इबाड जातलो. पूण नवो सोरो नव्या बुल्ल्यांनी भरूंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रिच्या बाबा भयणानो, एक संस्कृताय म्हणजे कल्चर ह्या संवसारांत आमकां आपले वाटेन ओडटा ती म्हणल्यार आमी नांवस्ती जावंक, समाजान आमकां वाखाणलेलीं जाय, समाजान आमकां शाबासकी दिलेली जाय, समाजांत आमचें नांव गाजलेलें जाय. जेन्ना आमी खरेंच सात्वीक जिवीत जियेतात जाल्यार असली शाबासकी आमकां आनी दुसऱ्यांकूय बऱ्याक पडटा जायत. पूण जेन्ना कांय मनीस सात्वीक जिवीत जियेनात पूण भितरल्यान ओगुणी जिवीत जियेतात आनी भायल्यान आडेचें बरेपण समाजांत करतात, तेन्ना असल्या सगळें आपलेंच जिवीत संकश्टांत घातलेलें आमी पळयता. तांचो हुस्को जाता. समाज आपल्या विशीं कितें उलयता जायत, समाज आपल्याक कसले नदरेन पळयता जायत, इतलेंच. देवाक मानता तसलें जिवीत आपूण जियेता वो ना हांचें तांकां तितलें पडलेलें आसना. आयचें शुभ वर्तमान उपासा विशीं आमकां कितें शिकयता जायत, वो उपासा विशीं आमची चाल कशी जाल्या जायत. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां कांय जाण जेजू लागीं येवन असो विचार करतात, तुजे शीस उपास कित्याक करिनात. असल्या विचार करप्या मनशांची उपासा विशीं चाल वो तांचें चिंतप कितें जायत. उपास म्हणल्यार तांकां बेश्टी एक रीत वो चाल पाळप जावन गेल्या जायत. वो उपास म्हणल्यार एक आचार कसो तो पाळूंकूच जाय अशें हे मनीस चिंतालेच जायत. वो उपास म्हणल्यार एक आपल्याक संदी कशी समाजांत आपूण उपास करपी म्हूण दाखोवंक अशें तांकां जावन गेलां जायत. जेजूचो जबाब तांकां एक खेरीत तरेचो जालो आनी जेजून तांकां सांगलें, न्हवरो पावण्या बरोबर आसोसोर तांच्यान कसो उपास करूं येत. न्हवरो पावण्या बरोबर आसोसोर उपास करची गरज ना अशें कशें जालें. तेन्ना फुडें जायती चिंतूंक पावतलीं. जेजू वेगवेगळे तरेन आमचे सांगाता आसाच म्हणटच तो आमच्या सांगाता आसा जाल्यार आमकां उपास करची गरज ना. बरें खावून जेवून सदांच आमच्यान जिवंक येता. दुसरे कडेन म्हणटले जेजू आमचे बरोबर आसा जाल्यार आमकां कसली खात्री अशी आसा, आमी उपास करून आमी जिवंक जाय. खरें म्हणल्यार जेजू सदांच आमच्या सांगाता आसाच. पूण जायते पावटी आमी जेजू सांगाता आसना. थोडे पावटी आमी जेजू सरचिल्लीं पयस वेता. तेन्ना आमकां उपास एक व्हड उपाय जावन आसा जेजू बरोबर
आमी जेवंक लागीं येवंक ताच्या सांगाता आमी आसूंक एक व्हड उपाय. उपासा वरवीं आमी आमच्या वंडावण्यांचेर झुजूंक पावता. ज्यो वंडावण्यो आमकां जेजू सरशिल्ल्यो पयस व्हरतात त्यो वंडावण्यांचेर आमी झुजून अदीक लागीं येवंक. खरो उपास आमी करता तेन्ना खऱ्या मनान आमी बरें करूंक शकता. जें कितें आमी आमकां उणें करता उपासा वरवीं, जावं जेवणा खाणांच्यो तुडवांच्यो आमी सांबाळ करूंक पावता उपासा वरवीं, जावं जे आमकां गूण दिल्ले आसा ताचें बरेंपण आमी आमकांच घेवंक सोदतले तें आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावता. जो वेळ आमी आमकांच राखून दवरतलो तो दुसऱ्यां खातीरूय आमी दिवंक पावता. असल्यो वस्तू आमी दुसऱ्यां पासत ह्या उपासा वरवीं वा पुट्टांक गरजेवंताचो वेळ तेन्ना आमी बरें करूंक पावता. पुढच्या भाव भयणांनो, देवाचे मांडावळी प्रमाणे खोशये प्रमाणे आमकां सदांच जेवंक आमी प्रयत्न करूंक आनीक जेजू बरोबर सदांच दादोसकायेन जेवंक आमकां कृपाय आमी सान मागुया. सर्वेस्पराच्या रोजनारा आमी तुका दिन वाचता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. पृथ्वीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासनाच्या सासनांक देवाक जोय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रोजनारा आमी तुका दिन वाचता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाखवालेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासनाच्या सासनांक देवाक जोय. म्हज्या बाबा भयणो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या देवा सर्वेश्वर मानून घेयो. सर्वेस्वरा जितले पावटी आमी हे बोलेचो उगडास धरून संवरम करता तितले पावटी आमचे सोडवणेचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटांत फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मे म्हूण मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर ताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन दुवें मनशाक रोचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली, पण क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दलबार तुजी तर मोहिमा वाकणटात. तांचे संगती आमचे ताडे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbarato sorvespor tu, sorgani संसार, borल्या तुझ्या वैभवान, पूण sorgi तुका सोय सोय, soy, soy, soy,
सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय जोय पून सर्गी तुका जोय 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 जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेसपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रोगत. फातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमच्या पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावाडताचो गुटपोर गोटोया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरंता. तुझे पुनर्जीवंतपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी ओत रेखता. बापा, जेजूच्या मोडणाचो आनी पुनर्जीवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडबणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतेल्या आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळ्या यत्नेकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये आनी बागयोन जुजे तिचे पोती सांगाती. बागयोन तो धर्म दोता आनी सर काडीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापान सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणाराच्या प्रिती मोगाची आज्ञा मनात धरून जेजूंचे कोयले मागड्यांत बापाक करूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणीन पडून दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेंच्या सुखाक आनी आमच्या सोर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशाद वतरिकता. तर आमकां तुजे उदार कागलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सच येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सहभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कुमिन्याच्या वेळार गायन करुया नंबर D10. हे काचुल्या आमकां वांटो तोरेकूच कूड आमी जाल्या. जेजूची कूड आमी सोगली. जेजू मस्तक आमी सांदे. एकूच पिवण सोगल्यांक आमकां जेजू वांटा आपले रोगोत. एकाच जिवान आमकां भरता प्रिती मोगान काळजां जोडटा. एका चोड्यान आमकां वांटो तोरेकूच कूड आमी जाल्या. जेजूची कूड आमी सोगली. जेजू मस्तक आमी सांदे. प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, तुवें आमकां एकाच सर्गींच्या हुंड्यान तादोशी केलें. तर एका काळजाची आनी एका मनाची आमी जावच्याक आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव,
बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.